हो आमचो काणकोण तालुक्याचो चावडी टू माशें हो 4 लेन हायवे आनी हायवे जाल्यार 6 वर्सां सुमार जाली, पूण ह्या डिवायडरा मदीं झाडां रोवपाचें टेंडर आशिल्लें, पूण झाडां रोयलींच ना. तानंतर 5 वर्सांनी पावस येतरीक रोवपाक सुरू केलें आनी ही रोयतरीक हांगा परिस्थिती पळयात. ही आतां झाडां रोयिल्लीं कोण रातची येवन डेली चोरपाक लागल्यात. चोरपाचें कारण कितें काय म्हणल्यार ही झाडां बरी दिसता खंय चोरतल्याक, पूण तो विकती आनी रोवंक सोदना, फक्त हांगच्यान चोरून व्हरून रोयता. ह्या लोकांचेर एक्शन घेवपाची गरज आसा. आनी हांगा जर सिव्हिलान जर 2 दीस पुलीस रावले जाल्यार एकट्याक सुद्दां धरल्या पुरातले. लोकांक मागीर भंय दिसून लोक येवपाचे बंद जातले. काणकोण तालुक्याच्या चावडी टू माशा हो 4 लेन हायवे जालो. जेन्ना हायवे जालो तेन्ना ह्या डिवायडरा मदीं झाडां रोवपाची आशिल्लीं, पूण कॉन्ट्रॅक्टरान दुर्लक्ष केलें. 5 वर्सां नंतर हांगा झाडां रोवपाक सुरवात केली आनी दुर्भाग्य अशें की हांगचेच गांवचे लोक हांगा पळय झाडां रोयिल्लीं चोरून व्हरपाक लागल्यात. रातचे येतात खंय आनी हांगची झाडां डिवायडरा मदीं घाल्यात ती चोरपाक लागले. खरी म्हणटल्यार ही झाडां सगळे अवेलेबल आसात. जेन्ना झाडां रोयना तेन्ना लोक गोळा घालूंक लागले, कारण डिवायडरा मदीं झाडां रोयना मरे. आनी आतां रोड जातरीक ही आतां चोरपाक सुरवात केल्या. म्हणटल्यार हांगा सिव्हिलान पुलीस दवरपाक जाय. आमगेले 112 किंवा पिंक फोर्स खंय तरी सायडीक झाडां मात एसी घालून बसतात आनी ते थंयच उरतात. ते ड्युटी घेतात, खंय तरी झाडां मान गाडी एसी आनी भितर मोबायल बशी उरतात. तांकां एक सरकारान ऑर्डर काडची की ह्या वाटच्यान त्याच्यान पासय मारात आनी जे कोण झाडां चोरतना जर मेळत जाल्यार तांचेर कडक कारवाई करात. कारण आयज काल लोकांक भंय ना जाला आनी तातूंत तर पुलिशेचो अजिबात भंय ना जाला. कारण पुलीस ह्याच्यान त्याच्यान वतात, पूण हांगा जर कोणी दिसलो जाल्यार जाता तुका पुलीस चल्ला काय म्हूण. पयर कितें जालें, हांगा एकटो स्कुटर अशी आड दवरल्या आनी झाडां चोरता. तेन्ना एक गांवचो मनीस हांगा आयलो आनी तो जाल्यार कोण तरी पडला म्हूण तो रिवर्स आयलो जाल्यार ही गाडी घेवन हांगच्यान गेली, पूण वतना झाडां घेवन गेली. पूण गांवचो लोक आशिल्ल्यान गांवचो मनीस झगडूंक सोदना आनी जर तातूंत जर जालें जाल्यार वाटेर रावन कोणी फातर मारूंक शकता आनी तातूंत जर बायल मनीस उरली जाल्यार कंप्लेन करूंक शकता, अरे ताणें आपल्याली फकाणां केली म्हूण. ताका लागून त्या मनशान भिवन ताका विचारना. पूण एक जोडी येता, एक घोवानी बायल येता आनी केन्ना केन्ना खंय बायल येता आनी हांगची झाडां चोरपाक लागिल्ल्यान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. त्याच बरोबर लोकांनी पुलिसेक रिक्वेस्ट केला की हांगा एक जाग रावन कोणाक तरी धरात, एक दोगांक धरत जाल्यार चोरी जावपाची बंद जातली.